सगळ्यांक 40व स्टेट्यूट दिसाची परबीं आनी आमी पळयता की गोंय हें राज जें 25वें राज 30 मे 1987 जालें आनी गोंयाक एक आमची युनीक आयडेंटिटी जी आसा ती प्रिजर्व करपाचो अधिकार जो गावल्लो आसा ताका लागून कितलेशे आमचे गोंयकारांनी त्या टायमार जी युनीक आमचो कल्चर हेरिटेज जावं लँग्वेज जी आसा आमची ही प्रोटेक्ट करपाक लागून गोंय महाराष्ट्रा कडेन मर्ज करपाक जायना म्हणून सगळे एकटे येयले आनी हे जे झूज म्हटल्यार त्या टायमार सगळ्यांनी आपणाचो त्या दिसा एक तरान एकवटान भायर सरले आनी गोंयाक आयच्या दिसा जो घटक राज्याचो दर्जो गावल्लो आसा तें आमी फुडें व्हरपाक जाय जें आमी म्हणटा इकॉनॉमीक ग्रोथ जावं गोंय फुडें व्हरपाक जे सस्टेनेबल डेव्हलपमेंटाच्या रितीन जावं ग्रासरूट जो आसा आमचो तो रुट्स आसा आमचे रुट्स विसरपाक जायना गोंयकार म्हणून आमी उरपाक जाय आनी गोंयकार म्हणून फुडें चलपाक जाय सो सगळ्या गोंयकारां कडेन एकूच विनवणी आसा की आयज जो स्टेट्यूट आसा हो स्टेट्यूट त्या हेज्या निमतान आमी गोंय बरे भशेन मनोवपाक जाय आनी गोंय राखपाचो जो प्रयत्न आसा हो राखपाचो प्रयत्न फुडल्या पिळगेक आमकां एक बरें गोंय दिसपाक जाय.